Lasanboru, Ami ailem ya mandira, Papa servus tuka amchi hopun, Bete tawarga bolida, Mutya suntu sanul Lasanboru, Ami ailem ya mandira, Papa servus tuka amchi hopun, Bete tawarga bolida. Devanam kafavo kelohodis, takasandi stuti sanma, mogamai pasan bololohodis, kushizatam shetanma, sargitale melu, madhurgita gavu, sargitale melu, madhurgita gavu, tuka kartama paprana. Lasanboru, Ami ailem ya mandira, Papa servus tuka amchi hopun, Bete tawarga bolida. Tuve kelya saru karakati, Karzatau nerga patetav, Tuja daivi kudus fogakati, Amche जीवित सगळे पासयता तुझो मोग नियाळू तुझी कृपा घेऊन तुझो मोग नियाळू तुझी कृपा घेऊन मोगून जीवित पापा आशेता मोठ्या संतोषानुल Lasanboru आम्ही आयल्याव या मंदिरात बापा सर्वच तुका आमचे होपून Bete tawarga bolida. Devanam kafavo kelohodis, takasandi stuti sanma, mogamai pasan bololohodis, kushizatam shetanma, sargitale melu, madhurgita gavun, Sargitale melu, madhurgita gavun, tuka kartama paprana. Mutya santosanul Lasanboru, Ami ailem ya mandira, Papa servus tuka amchi hopun, Bete tawarga bolida. Karzatau nerga patetav, Tuja daivi kudus fogakati, Amche जीवित सगळे पासयता तुझो मोग नियाळू तुझी कृपा घेऊन तुझो मोग नियाळू तुझी कृपा घेऊन मोगून जीवित पापा आशेता मोठ्या संतोषानुल Lasanboru आम्ही आयल्याव या मंदिरात बापा सर्वच तुका आमची होपून Bete tawarga bolidan. Dear members of the Konkani Cultural Organization, dear faithful of the Konkani community, may the Lord grant you peace and joy. First of all, heartfelt welcome to His Excellency Bishop Peter Paul Saldana, Bishop of the Diocese of Mangalore, to our vicariate. And thank you, Bishop, for accepting our invitation and presiding over this Eucharistic celebration. I am very pleased to address you, dear members of Konkani Cultural Organization, on the occasion of the 30th anniversary of your founding. Your organization supports the faithful of the Konkani community in various areas of daily life, especially
your help in areas such as education, healthcare, and social support, and in other sectors. I thank you particularly for your spiritual and liturgical support in the Konkani community of this parish during festivals that are particularly dear to you. I thank you for your generous commitment throughout these 30 years of your organization. And I invite you to joyfully renew and continue your dedication, supporting initiatives that allow your tradition to be known, but also to promote interculturality and the symphony of our Christian faith, especially here in our vicariate, to be the witness of the joy of the gospel. May the Lord bless you and make your commitment ever fruitful. May the Mother of God guard and protect you with her maternal intercession. Deu boren korun. Your Excellency, Bishop Paolo Martinelli, greetings from KCO. We thank you for your support. We thank you for your support for the visit of Mangalore Bishop, His Excellency Dr. Peter Paul Saldanha, and addressing us right now and giving welcome to our Bishop and giving greetings to all the Konkani community. Kindly accept our honor from our President, Mr. Leo Rodriguez, as a token of love, gratitude. Thank you, Bishop. Thank you. प्रस्तावन आज कोंकणी सांस्कृतिक संघ केसीओ आपलो मोतयां जुबल्यो संभ्रमता ह्या संतोशाच्या वेळार संघाचे संदे आपल्या कुटुंबा संगता आनी सांजुजे कॅथेड्रल फिरगजीच्या कोंकणी समुदाय संगता मेळोवन उपकारी म्हणून देवाक अर्घां दिवचें हे येवकरिस्ताचें बलिदान भेटयतात. गांवांतावन आयिल्ले आमच्या गोवळी बाप अदीक म्हणदीक दोतोर पिटर पॉल सल्डानाच्या येण्यान आमचो हो संतोश दडतो जाला. त्या पासून देवाक आमी अर्घां दिता. ह्या गांवांत वावर करून आसतल्या आमकां समेस्तांचेर आपले दराळ आशिर्वाद घालून उपकारी म्हणून मायगांवांत आसच्या कश्टातेल्या भावा भयणीचें वजें हाळू करूंक सर्वेस्पर देव आमकां प्रेरण दिवन आसा. आनी फाटल्या 30 वर्सांत आपल्या दैवी शिकवण आनी येवकरिस्तां मुखांत देवान आपलें सांगतपण दिवन आमकां सांबाळून व्हेलां. आनी एक निर्दिश्ट मिसांव वावरांतींत घेवन बऱ्या पावंड्याक पावोवंक आमकां कळनासतना आदार दिला. आज हे आमचें मिसांव उपकारी म्हणून सोम्याक समर्पण दितना मुखल्या वर्सांनी आमच्या मिसांवांक सोम्याचो आदार मागया. आमचो सर्वंदार जेजू क्रिस्त आमकां समेस्तांक आपल्या कुरपेन भरून दी. आमकां समेस्तांक बरी भलायकी दिवन दी आनी आम्हा समेस्तांच्या वावराचेर आपली विंचणार आशिर्वादां घालूं दी म्हूण ह्या मिसाच्या वेळार कलत्यापणान जेजू लागीं देवा लागीं मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी.
शांती तुमचे सोबे आसू. मोगाच्या भोव संतोषान आनी मोगान आमी हांगासर जमल्या देवान केल्ल्या बरेपणाक ताका अर्गां बलिदान भेटोवंक विशयी आमकां बरो कळीत आसा आनी उपकारी मनान आमी आसा हांगासर हें बलिदान सोम्याक मानूंचे परी भेटोवच्याक आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सर्व वेदाळ देवा आनी तुमकां पावयलो सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पदकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थया. बाबा सर्व देण्याच्या दातारा आमचे सगळ्यांनी आमी सगळीं तुवें दिल्लें देणें म्हूण आमी जाणाव. तुज्या मीत नासलेल्या बळपणाचे उपकार वळखून घेवंक आनी सगळ्या काळजान आनी सगळ्या सक्तीन तुजो मोग करूंक आमकां शिकय म्हूण आमी मागताव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना.
सांपावलून एफेसकारांक बरयल्लेल्या पुस्तकांतलें वाचप. भावा भयणीनो, अर्सिल्लो जावन देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, क्रिस्त सवे आमकां आसा त्या एकवटान सर्गींची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान. ताचे समोर आमी भाग्यवंतांनी कथावेण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विसल्यान. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासून ताणें आमकां जेजू क्रिस्त थंय आपणाची भुरगीं जायशें पयलेंच नेमल्यान. ताची खुशी आनी अपेक्षाच तशी आसली. आपल्या मोगाच्या पुता थंय ताणें आमकां लाभाशे केल्ल्या कुरपे देण्याचे मैमेक स्तुती जावचे म्हूण ताचें येवजण. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचें आमकां बोगसाणें मेळ्ळां, आमकां सोडवण लाभल्या. ह्या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती म्हूण हांव सांगूं. आपले सगळे जाणवायेन आनी बुदवंतकायेन क्रिस्त थंय जारी करूंक सुरवेतावन केल्ले ते येवजणेचो गोठ ताणें आमकां हातां कळीत केला. निर्मिल्लो काळ येतच सगळी सृश्टी, सर्गा वयल्यो आनी भुमी वयल्यो सर वस्तू क्रिस्त थंय एकवटा काडच्यो हीच ती ताची येवजण. देव आपल्या येवजणेच्या शेवटा आनी आपले कुशे प्रमाणे सगळें चलोवन व्हरता. जुदेव जावन आसल्या आमकां क्रिस्त थंय विंचून ताणें आपली स्वंत पद जाकन घेतल्यान. क्रिस्त थंय पयलो बरवस्तो दन आसलेले आमी ताच्या मैमेक उगडीक हाडी जाय म्हूण ताणें आमकां आपोवणें दिलां. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराक तीन वासुया कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया सासनाक पाळता. तर इस्रायल ताका वाखाणून म्हणू. ताचो विश्वासी मोग सासनाक पाळता. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेला. ताच्या उजव्या हातान महत् कार्यां चलयल्यात. हांव मरचो ना, हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां वर्णितलो. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलो लो फातर. जालो बांदपाचो मुल्या फातर. अबळे सर्वेस्पराचे काम हे पळोवन आमी थटक जाल्या. Diso
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्या वेळी जेजू म्हणालो, बापा, सर्गा संवसाराच्या दनिया जाणट्या आनी बुदवंत जावन लिपोवन दवरिल्ल्यो ह्यो संगती ल्हाणांक तुवें उगडाप्यो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सोर वस्तू म्हजे आदीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक खुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. हेया म्हजे सस्सी समेस्त तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजे लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जूं वावोवंक सुलाभ, म्हजें वजें हाळू. देवाचें उतर हें. जेजू क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सबार वर्सां आदीं एक भाग्यवंत रायाक आपल्या आस्थानांतल्या हुद्देदारांनी ऑफिसरांनी देवातय दाखोवच्या अनुपकारपणांतय वस्तू बेजाराय आसली. हांगा कशेंपणी सारक्या वाटेक हाडी जई म्हणून ताणें आलोचन केलें आनी एक जेवण केलें व्हडलें. राय आनी ताचे सयरे बसोवन आसल्या बरींच जेवणां ताराय सगळीं मेजार मांडून दवरलें आसा. बसले बरीच एकच फावटी भितर एकलो मेळ्ळें चिंदी वस्तूर न्हेसल्लो भीक मागतलो रायवंत मनीस भितर आयलो आनी जेवणा सालांत भितर येवन हाताक मेळिल्लें पुराय खावंक सुरू केलें. खंय इल्लें वेगी बेगीन गिळूंक सुरू करतस कांय हेणें तेणें पळयनासतना, कोणाचोय उपकार बावूड नासतना सीद सलतेस रावलो. आयल्या सयऱ्यांक बारीस बेजाराय जाली. खली गजाली रागी आयलो. ताणें राया कडेन वचून विचारलें, त्या भिकाऱ्याक दर 4 वाजोवंक आमकां परवणगी दी, ताका सारकी बूद आमी शिकयता. आनी एकपणी ताणें अशें करूंक नजो म्हणून विचारता आसतना राय म्हणालो, त्या भीक मागतेल्यान एक फावटी मात्र तशें केलें. तेंय एका संवसारी रायाक. तुमी हर एकले दिसा 3 फावटी तुमच्या भोव मोगाळ आनी उदार सर्गीच्या रायातय तशेंच करतात. तुमी हांगा येतात, मांडून दवरलें पोट भरून जेवतात आनी ताका उपकार बावडचो एकच एक शब्द सांगिनासतना सलतेस रावतात. रायान सुलाबायची वाट विंचली आनी खंडीत जावन लिसांव तांच्या काळजांत रोंबलें. आधुनीक ओपार कशी आसा, दिसा 3 फावटी कित्याक साबार फावटी देवाक अर्गां दिवंक जायत्यो संगत्यो आसात, जायतीं कारणां आसात. ताचो अपरिमीत मोग आमी भोगला. ताची दया, ताची काकुळट, ताची कृपा बरोवन ओमतासर आमच्या काळजांत वतल्या. आमी जाणां पयलें वाचप एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावलू त्या सुरविल्ल्या अध्यायांतच आमी पवित्र आनी कथावीण जावच्याक ताणें
आमकां देवाची भुरगीं जावचेंच भाग दिला आनी देखून ह्या देवाच्या भुरग्यां बरें जियोवच्याक कितें सक्कड सर्गींची देणी जाय गी ती सक्कड ताणें आमकां दिल्या आनी देखून ह्या संवसाराची देणी आनी सर्गींची देणी आमकां लाभल्यांत आसता ती वळखून घेतल्यार आमी खंडीत जावन दिसपडटें सकाळीं दनपारां सांजेर खेदळा म्हणून ना उपकारी मनाची जाता आनी जावं कसो जाय एक कारण आज आसा आमकां केसीओ म्हणल्यार हो एक संस्थो घडुल्लो कोंकणी कल्चरल ऑर्गनायझेशन कोंकणी सांस्कृतीक संस्थो हाच्या मारिफात जाल्लें बरेंपण वळखून घेवन फाटल्या 30 वर्सांनी देवान केल्ल्या सर्व उदारपणाक मनां जोडुल्ल्याक काळजां गुंतुल्ल्याक आनी एकवट वाडयल्ल्याक आनी हांगा पर गांवांत येवन गांवांत आसच्या दुबळ्या धाकट्यांतय मायपास आनी काकुळट दाखयल्ल्याक आनी हें सक्कड देवान ताच्या कुरपेचें मायमेवन कुरपेचें उदारपण वळखून घेवन ताका स्तुती गावंक केलां आसता ह्या देवाच्या महान योजनांत तुमी भितर सरल्यात आनी देखून हें आज देवाक अर्गां दिवचें बलिदान ह्या सर्गीरायाक खंडीत पसंद जाता म्हणून धैर्यान सांगीत मोतयाळो जुबल्यो 30 वर्सां पर्ल जुबली देवानंच केल्लें एक अजापणीत एकल्याच्या मतीक एक आयडिया आयली हेर साबारांक सांगाता घेतलें एकामेकाच्या मोगांत हो एकवट बांदून हाडलो कांय इल्लें बरें काम केलें सांगाता रावून सांगाता वावुरता आसतना देवूच आमच्या सांगाता वावुरता आमकां बळ दिता आमच्या थंय रावता म्हणलें हें स्पश्ट जालां आनी तेंय कांय प्रतिफळ नासतना फकत सोम्याची आमी सेवाक आमी करी जे आसलें मात्र आमी केलां म्हणून सक्कड देवाच्या हातांत तावनूच आयिल्लें म्हण लेखून उपकारी मनान करचें न्हीद जावन केसीओचें एक विशेश लक्षण फाटल्या 30 वर्सांनी पर्जळच्या मोतयांबरी त्या सोरांत साबार मलादीक मोतयां गुंतुल्लीं आसात असामान्य जाणवाय आनी धैर्य देवान तुमकां दिला बळ दिला भावार्थ करण्यानी दाखय जई म्हणून सांत जाकोबान सांगलें तें उतर जारी केलां नांवाक मात्र कोंकणी कल्चरल ऑर्गनायझेशन कोंकणीक सांस्कृतीक संस्था ही पूण संस्कृती आमची ती खंय तावन उदेता ही आमची संस्कृती भावार्था तावन उदेता जेजू क्रिस्त थंय दवरल्या त्या गूंड भावार्था मारिपात उदेता देखून हो भावार्थ बऱ्या करण्यानी आमी दाखयता म्हणून आमी परगट करता सतमंतेल्याक सर्व संगती साध्य म्हळां सोमयाचेर विश्वास दवरतेल्यांक तो आमकां सारके वाटेन चलयता नितिवंत मनीस भावार्थान जियेता म्हणटात पवित्र पुस्तकांत आनी तशें आसा हो विश्वास मोगाच्यानो दवरलेले आमकां देव केदींच सांडिना सोडून घालिना ताच्या बदलाक दिसपडटें हाताक तर सांबाळटा हो गांव आमचो माय गांव न्ही तरी साबार जाणांक हो माय गांवा बरीच मोगा आसो आनी देखून हांगासर जिवान सुरू केलां रुता केलां आनी हेर साबारांक हांगा तावन जोडुल्ल्यांतलो एक वांटो दिवन तांच्या तोंडाचेर हांसो उपजयल्यात मोग मायपास वाडयला आनी सर्गींच्या बापाचीं भुरगीं कशीं चलोवंक देवान तुमकां आदार दिला आनी देखून काळजां फुल्ल्यांत मनां विस्तार जाल्यांत मन भोव लक्षिल्ल्यान देवाकच सोदता आनी ताच्या मोगाळ भुरग्यांक सोदता जेजूक जाल्लो अनुभव प्रत्येक जावन ताका तिरस्कार मेळिल्ल्या वेळार कितें ताणें केलें गी म्हणलें आमी समजूं जाय कोराझीन बेतसायदा आनी काफारनांव ह्या 3 गांवांनी जायतीं अजापां सोम्यान केल्लीं पूण ह्या 3 गांवचे बुदवंत मनीस जाणटे ताका मानवोवच्या बदलाक ताका फातयेवच्या बदलाक ताच्या विरोध रावले ताका आडनांवांनी उलो केलें देवसार लागला म्हळें
ताका भायर घालूंक पळयलो तरी ताच्या शिसांनी साद्या लोकांक मासली पागतले वा सूंक वसूल करतले या इतर खंयची व्याप्त चलयतले मनीस ताका सतमानूंक लागले. सादी मनशां सोम्याक चड लागीं जालीं. शास्त्र्यांची मनां दाड्डीं जाल्लीं, काळजां फातर जाल्लीं, पूण साद्या मनशांची जाणवाय वाडली आनी देवाचें उगडापणा मारिफात सर्गींची जाणवाय समजून घेतली पळोवन जेजू म्हणटा, बापा, सर्गा आनी संवसाराच्या दनया जाणट्या आनी बुदवंतां तावन लिपोवन दवरल्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. बापाची खरी वळख दिवन ताच्या भुरग्यां बरी जियेल्ल्या वेळार हेरांक ही सारकी जाणवाय लाभता आमी जाणाव. आमी एक एकलीं कांय थोडें काम करूंक शकता पूण सांगाता जायतें करूंक शकता म्हणटाली मादर तेरेजा. एक एकलीं थोडें काम करूंक शकतात खंडीत जावन पूण सांगाता जायतें करूंक शकता. हो ल्हानसो संघ म्हणयत थोडींच जाणां आसात पूण ह्या थोड्या जाणां मारिफात जायतें काम करूंक साध्य जालां. 1990 आनी 5 इसवेंत सांगाता येवन कोंकणी संस्कृती, भास, संप्रदाय, फेस्तां, स्पर्धे, तालेंताची दाखोवण, गरजेवंतांक आदार, तशेंच मनोरंजन, शिकपाक कुमक, बऱ्या कामाची शिंकळ जायती आसा आनी ती लांबूनच येता. सांगाता येवचें, सांगाता रावचें, सांगाता आलोचन करची, सांगातान बरेंपण करूंक चिंतचें, हें खंडीत जावन देवान घाल्ले ताच्या बरेपणाचो गुर्तू देखून आमी असलें बरेपण आमचें थंय घाल्ल्या देवाक दिसपडटें अर्गां दिवंक फावो. आमी ताचे सहा वावराडी, आमी ताच्या सांगाता वावर करता, ताच्या मोगाचीं भुरगीं. मोगाच्यानो थोडे फावटी म्हणयेत आमी, म्हाका ल्हान आसतना कोणेंय कांय कुमक करूंक ना, म्हाका शिकपाक गरज आसली पयशांची कोणेंय दिवंक ना, म्हजी वस्तूर फिंदल्लें, फुटुल्लें, वाणो नातुल्ल्यो, पोतें नातल्लें, बूक नातल्लें, बुती नातल्ली, म्हाका कोणेंय आदार दिवना, अशें म्हणून व्हड जाता आसतना जोडतना इल्लो शीण उलो येत. पूण न्हिद म्हाका कोणेंय कुमक करूं ना सारकें गिये. थोडे फावटी आमकां सीदा येवन कुमक करूंक ना जाल्यारय दुसऱ्या रितीन आमकां मनशांचो आदार मेळ्ळा. पयल्या सुवातेर आमचो जल्म सुद्दां दोगां मारिफात जाल्लो, बापय आनी आवय. ती दोगां नातलीं जाल्यार आमी आसतेंच नांव. आवयचो मोग मेळ्ळा जाल्यार आमकां, बापायन ताचो जीव जरयला जाल्यार, ताचें रगत आटयलां जाल्यार, खंय परगांवांत वचून गळोवन वताक पावसाक हेर कशेय रितीन हाडून आमकां पोसलां जाल्यार म्हाका कोणेंय कांय आदार दिवना म्हणचें वाक्य खंडीत जावन सूख. इस्कॉलाक धाडलां, कांयपणें अक्षरांचें ज्ञान आमकां मेळ्ळां, अंक्य संख्य शिकल्या, मनशां कडेन उलोवंक शिकल्या, संपर्क करूंक, संवहन करूंक शिकल्या. इस्कॉल बांदलें आमी न्हय, टिचरांक सांबाळ दिल्लो आमी न्हय, ताचें मॅनेजमेंट करूंक मिटिंगांक करन जायते प्लॅन केल्ले आमी न्हय. तरी त्या संस्थ्यांत आमकां शिकप लाभलें. उसले शिकापी आमच्यो आस्पत्र्यो, ह्या आस्पत्र्या मारिफात कांय पोटान दूख आयली, तकली फोडली आनी कितेंय जालें तक्षणच आमी धांवता. आमी दिल्ल्या पयशांनी दाक्तरांक सांबाळ दिवंक पावना, मेशीन हाडूंक जायना. तरी आमकां थोड्या पयशांनी जायतो आदार लाभता जाल्ल्यान म्हाका कोणेंय कांय दिवना म्हणलें हें उतर सारकें न्हय म्हणून आमकां भोगता. ताच्या उपरांत आमच्या जिवा भितर पळोवंक गेल्यार आमकां आसचे भाग, ताचें मोल कितलें गी देवान दिल्लें ह्या बागांचें पळयता आसतना एक फावटी आस्पत्रेक गेल्यार कळटा. ह्या कॅन्सराच्या युनिटाक गेल्यार, ह्या डायलिसीस युनिटाक गेल्यार किडनीचें मोल कितें, ह्या ब्रेन ट्युमर जाल्लें पळयता आसतना म्हज्या मेंदवाचें मोल कितें, ह्या इतर खंयचेय एक्सिडेंट जाल्ल्या वेळार म्हज्या हातापांयाचें बोळ कितें, मोल कितें म्हणून आमकां बरें कळटा. आनी कितलेशे जण आमच्या आदाराक येतात. 1 किलो तांदूळ 2.5 जाल्यार 50-60 रुपये दिता, पूण 50-60 रुपयांनी 1 किलो तांदूळ उपजोवंक जायना. जाणान कृशी करतलीं मनशां. 1
पोन्ना साठणी एका किल्या फाटल्यान 100-150 पडल्यारय पडले आनी तशें आसतना तरी रयताक मेळचे कांय 25-30 रुपये ताणेंय आमकां आमच्या जिवान सरूंक कुमोक केल्या. शीद हाण तांदूळ आमच्या घरांत घालूना जावंक पुरो पूण उण्या आदारीर म्हजो दिसपडटो ग्रास म्हाका मेळासो केला. अशें आमकां जायत्या रितींनी देवान बरेंपण केलां आनी हें बरेंपण सोदून काण दिसपडटें आमी ताका अर्गान दिवंक जाल्यार आमची मतीची पिडा पयस वतली. आमच्यो काळजाच्यो दुखी मायाक जातल्यो. आमची पुरासाण निराशा खंडीत जावन दुराबरी उबोवन वेतली. ताच्या बदला काळजांत संतोश उमाळोन येतलो. तर मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आमी हें एक ल्हानशें संघटना मारिफात जायतें शिकयत जायत्यांक कुमोक करूंक जायना जावंक पुरो पूण थोड्यांक पुणी आमी केल्लें आतां उडासाक हाडटाना देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो. आनी फुडल्या दिसांनी हेर साबारांनी हाताक हात मेळोन म्हाका जायतें दिलां देखून हांवूय दितां म्हणलें एक ध्येय वाक्य दवरलें जाल्यार आमकां खंडीत जावन मस्त बरेंपण जातलें. आमच्या गांवांत ह्या दिसांनी मस्त हांगासर गोळटले. कुवेटान जावंक पुरो, दुबयन जावंक पुरो, अबुधाबीन जावंक पुरो, ह्या गांवांनी गोळटल्यांनी इल्लो वांटो देगेन दवरून आमच्या मस्त भुरग्यांक शिकपाक आदार दिला. घरां बांदूंक कुमो करते आसात. फाटल्या दिसांनी आमचे मंगळूर DSS CODP संस्था मारिफात ताच्या आदारान जायत्या जाणांक घरां बांदूंक शिकपाक कुमो करते आसात. एडुकेर प्रोग्राम, हावजींग प्रोग्राम आनी इतर कुमोक लोकांक दिते आसात. फकत कोणेंगी एकल्यान उदार मन दाखयल्ल्यान असली एबंडन्स मेंटॅलिटी म्हजे कडेन आसा देवान दिल्लें हांव इल्लेंपणी दितां म्हणली ही मनोभावाची रीत आमकां खंडीत जावन आदाराक येतली. आज देखून हो संभ्रम काळजांत दादोसकाय दवरून जियोंक आदार जावं दी, प्रेरण जावं दी. किर्तनगराच्या उतरांनी अखेर करता, आत्म्या म्हज्या परतून शांत जा, कित्याक सरस्परान तुका व्हड उपकार केल्यात. सरस्परान म्हाका केल्ल्या उपकारां खातीर हांव ताका कितें फारीक करूं. सोडवणेचें पात्र हांव उबारतलों आनी सरस्पराचें नांव हांव काडटलों. आमचो आत्मो, आमची कूड, आमची मत, आमची बोगणां सक्कड देवाच्या कुशेकाल सांगाता व्यतीत जाल्यार आनी हेर साबारांक त्या वर्तुलांत आमी घेवंक जाल्यार उपकार स्तुती करची जायत्यो लांब शिंकळ वा मोतयां आमची जावंक पावतली. देव आमकां आदार दिवं दी. तो सदांच आमकां राखून दिवन मागया. देव आमचो मोगाळ बाप आमचो मोग करता. सदांच आमचें मार्गदर्शन दिवन आपली बरीं कामां तो आमचे मुखांतर करूंक आशेता. ताच्या विचित्र कृत्यांक आमी साक्षी जावया. ताची कृपा आनी बेसांवां सदांच आमचेर देंवून येवच्याक आमची मागणी ताच्या मुखार दवरया. आमचे जबाब, बापा आमचे मागणें आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी तुवें दिल्ल्या मिसावांत कार्याळ जावंक तुज्या कृपेच्या स्पिरितान तांकां भर. भावार्थाचे वाडावळींत मुखेलपण घेवच्या पापा साहेब लिओक, आमच्या विकारेटाच्या गोळीबाब पावलो मार्टिनेलीक, गांवांतून आयिल्ल्या आमच्या मोगाळ गोळी बापा पिटर पॉल सल्डानाक, सर याजकांक आनी धर्मिकांक तुज्या गोपान सांबाळ आनी सदांच तांची जिणी सस्नीक जिविताचे आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता हांव. आमच्या ह्या सांत जोझफ कॅथेड्रल फिरगजेच्या सर याजकांक, कोंकणी समुदायाक आनी भक्तिकांक तुज्या बळवंत सक्तेन बर.
जेजूच्या नांवान आमी सर्वांनी बळवंत साक्षी जावन जिवंक आमकां तुजो आदार दी. जेजूच्या नांवान आमी सर्वांनी भवर्ताची साक्ष दिवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता हांव. आमच्या राष्ट्राच्या सर्व फुडाऱ्यांक पवित्र आत्म्याच्या जाणवायेन भर. सर्व जाती खातीच्या भाशे धर्माच्या लोकांक संगता घेवन सर्वांक बरेपणान तांणी वावरूंक तांकां तुजें बेसांव दी म्हूण मागता हांव. कोंकणी सांस्कृतीक संघ सोलोनूरच्या सर्व मुखेल्यांक आनी संद्यांक राख आनी सांबाळ. तांचे सेवे वावरांत तूं 100 वांट्यांनी तांकां प्रतिफळ लाभय. हर एक कार्य दानीच्या आनी हितचिंतकाच्या आदारान उदार मनान चलता जाल्ल्यान तांचेर आनी तांच्या वावराचेर तुजे कृपेचे आशिर्वाद घाल. तांकां सर्व कश्टान वरांतले राखून व्हर आनी तांणी करची हर एक कामां सफळ कर म्हूण मागता हांव. ह्या मिसाच्या बलिदानांत हजारांचे सर्व भक्तिकांक तुज्या कृपे शिवराच्या आशिर्वादांनी भर. आमचे बराचे वजन हळू कर. कुडी आत्म्याची बरी भलायकी आमकां सुमेस्तांक दी आनी आमी एकामेकाक कुमोक करूंक जिविताचो संतोश जोडूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. सर्गींच्या बापाक तुज्या मुखार दवरलेली ही आमची मागणी दयेन मानून घे. आमच्या क्रिस्ती जिविताक गरज आसचे हर एक बेसांव सर्गींत हांव लाभय. ह्या संवसारांत आमी सर्वांनी तुज्या पुता जेजून दाखयले मार्गाचे वाटेन मोगाचे वाटेन चलोवंक आनी सर्वांचो मोग आनी सेवा करूंक आमचें तें बरें मन आसा शें करून मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. मोगाची उंड्या वायनाची बेटोच्या कायल्या सर्वेस पडा आनी त्यागाची जिणे देण्याची स्वीकार कर आमकां भुरग्यांक तुज्या. Dewa
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. ओ मोगाळ बापा, तुवें केल्ल्या उपकारा खातीर वो वाकडणेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता. आमकां फावो नासतना तुवें दिल्या ती देणी तुज्या नांवाच्या महिमेक भेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळ जावं उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासतां जाल्यार हे तुजें आमकां आनी एक देणे. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनांत तुजी वडवी बिलकुल सडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. बापा, कोरोस तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कस्टमरान सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso gutu pergatuya. Sumya Jesu, tujhe marar, ami samaragna. Tujhe punar jivan ko, ami vargata. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बगेन बापा, पावला आमच्या गवळी बापा, तशेंच पिटर पावल सल्डाना आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागातींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भगवान जुसे तिसो भोव निस्कळपती, भगवान धर्मदुता आनी सौर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सदा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काळणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें
बोरवोशान त्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. समेची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी.
Jesu e tu, moja calzam. Jesu rau, Jesu rau, Jesu rau, Jesu rau, Jesu rau tu, moja atmea. Să dați vocei tăi, rascoru, tăi victenianii, curpeni boru, ca locan sălta, uzvar faco, păspăța tana, dăi dan boru. Jesu e tu, Jesu rau tu, Jesu e, Jesu rau, Jesu e, Jesu rau. moja calzam. Decât să e ca așa, de colia molșaci. Decât să e ca așa, Jesu tu casemci. Tărie Jesu calzan moja, war ractantuci. Venie Jesu unia rupa, tamăia fiaci. Decât să e ca așa, de colia molșaci. Decât să e ca așa, Jesu tu casemci. Tăie Jesu calzan moja, war ractantuci. Venie Jesu unia rupa, tamăia fiaci. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमचे उपकारी मन तुझे ते दाखोवंक आमची दानां आमी तुका भेटयली आनी ती संस्कारून तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केली. ह्या आत्मीक पोशणाचे गटयन आनी संतोश बरीत काळजान अदीक व्हडे भक्तीन तुजी सेवा करूंक आनी दिसान दीस चड तुजो मोग बगूंक आमकां फावो जावं म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांव बी. Monglor diocesio bisaibu, bo manadik dotoro Peter Paul Saldana, तुमकां केसी वतावन माया मोगोचो वंदन. आमच्या मोतयाळ्या जुबलेवाक मुखेल सोरो जावन येजय म्हणल्या आमच्या विनंतेक संतोषान ओपोवन आज कोंकणींत अर्घा मीस भेटोवन आमकांय तुमचे सांगाता मीस भेटोवंक अवकाश करून दिल्ल्याक तुमकां काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या मोगाचो गुर्त जावन हो फुलांचो चोरो स्विकारचे म्हणून विनंती करता. आमचो एपोस्टिकल विकारिएट ऑफ सदर्न अरेबिया बिस्पाचो कार्यदर्शी आमच्या मोगाचो मनादीक बाप
डेरिक डिसोजा, तुमी आमच्या कोडयाळच्या बिसायबाक हांगा येवच्याक काडल्या मिनतेक आनी आज सहभटवणी केल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा हांव आनी आमच्या तावन फुलांचो तुरो स्विकार म्हणून विनंती करता. आयच्या मिसाची सर्व मांडावळ बऱ्या रितीन केल्ल्या आनी आज सहभटवणी केल्ल्या सहाय्यक विगार आनी कोंकणी समुदायाचो डिरेक्टर आमच्या मोगाचो मानदीक बाप मेरियन मिरांदा, तुमकां देव बरें करूं आनी हो फुलांचो तुरो स्विकारचे म्हणून विनंती करता. आज सहभटवणी केल्ल्या आमच्या मोगाचो मानदीक बाप वलेरियन फर्नांडीस चान्सलर, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव आनी हो फुलांचो तुरो स्विकारचे म्हणून विनंती करता. आज सहभटवणी केल्ल्या आमचो मोगाचो एक्लेस्टियास्टिकल जज मानदीक बाप रोहन मिरांदा, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव आनी हो फुलांचो तुरो स्विकारचे म्हणून विनंती करता. आज सहभटवणी केल्ल्या आमच्या मोगाचो मानदीक बाप मॅक्सिम कार्डोजा, विगार सेंट पॉल्स चर्च मुसाफा, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव आनी हो फुलांचो तुरो स्विकारचे म्हणून विनंती करता. सहभटवणी केल्ल्या आमच्या मोगाचो मानदीक बाप मॅक्सिम कार्डोजा, आज सहभटवणी केल्ल्या आमच्या मोगाचो मानदीक बाप रतन अल्मेडा, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव आनी हो फुलांचो तुरो स्विकारचे म्हणून विनंती करता. मानदीक बाब अरुण डिसोजा आमच्या मदें आसात आनी सहभटवणी तांणी केल्या. डॉमिनिकन प्रिंसिपल सेंट डॉमिनिक स्कूल पळयली, तुमी येवन फुलांचो तुरो स्विकारचे म्हणून विनंती करता. फादर जेसन मोनेस, प्रिंसिपल लोरेटो इंग्लिश मिडियम स्कूल लोरेटो, आमच्या मदें आसात. सहभटवणी केल्या, तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. सर्वांक आज हांगासर ह्या पवित्र बलिदानांत भाग घेतलेल्यांक तुमकां सर्वांक हांव केशवाच्या तर्फेन मनापूर्वक तुमचो उपकार बावडटा आनी सर ह्या बापांकी हांगा आमच्या कोडयाळचे गवळी बाप आनी तशेंच सर व्याजाकांक हांव मान बगावन देव बरें करूं. हांगासर मिसाच्या बलिदानाक वांटो घेवंक आयिल्ल्या तुमकां हांव उल्हास पटयतां, शाबासकी पटयतां. सांजेर केसीओच्या ह्या मतयाळा जुबलेवांत वांटो घेतल्याक फाल्यांच्या दिसा खंडीत तुमी वांटो घेतात. तुमकां बरें मागता आनी खंडीत जावन हो संतोश दोडतो जावं दी केसीओच्या सांद्यांचो, तांच्या कुटुंबादारांचो, तुमचो समेस्तांचो संतोश वाडोवन येवं दी म्हणून म्हजें मागणें. हांगाच्या गवळी बापांक फादर बिस्प पावलो मार्तिनेल्ली आनी तशेंच फादर डेरिक सर याजाक बावांक हांगासर आसल्या समेस्तांचोय हांव उपकार बावडटां आनी बरी करून एक कोंकणी समुदाय बांदून हाडलेल्या पासो तो तुमचो उपकार बावडटां. निमाण्याय संभ्रमीक आशिर्वाद. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, सर्व बुजवणेचो देव तुमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी आपले सवस्तकायेन तुमचें जिवीत भरूं. सर्व आकांतांतली तो तुमकां पाठाव आनी तुमची काळजां आपल्या मोगान तीर करूं.
आवडटान बरवशान आनी मोगान तो तुमकां बरूं आनी ह्या संवसारांत तुमचें जिवीत बऱ्या करण्यानी फळादीक करून सासणाच्या सुखाक तो तुमकां पावो. आनी सर पोदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवें सदां आसो. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Amen.